नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांमदी पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. नीट पेपर फुटी प्रकरणात दुबावितांक कडक ख्यास्त मेळची म्हणून फास्ट ट्रॅक न्यायालय स्थापन करपाचो केंद्र सरकारान घेतला निर्णय. विद्यार्थ्यांच्या भविष्याबरोबर कोणाक दिवचे ना खेळपाक. प्रधानमंत्र्याची शिटकावणी. अन्न आणि वखदा प्रशासन हंजून वाठारांतल्या 13 आस्थापनांची केली पळोवणी. 16 नितळसाण नाशिल्ली आस्थापना केली बंद. मावशे 70 जयदेव गांवकाराच्या घराचेर कोसळ्ळे पणसाचे झाड. व्हडा प्रमाणात घराचे जाले लुकसाण. पावसाचे उदक घुसले घरांत. सुदैवान टळी जिवितहानी. वेसाव वाठारात रेल्वे दुपेटीकरणा वयल्यान परतून वाद. आरव्हीएनएल कंपनीन परतून काम केले सुरू. कामाक थळाव्यांचो विरोध. कोची मेट्रो रेल्वे कंपनी गोंयांतल्या वॉटर मेट्रो खातीर डीपीआर करतली तयार. 5.88 कोटी रुपयांचो जातलो खर्च. मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत मुख्यमंत्र्याची माहिती. गोंयांत भाजप आणि काँग्रेस पक्षांमदी वाडला वाद. दामून राहुल गांधी आणि विरोधकांच्या निषेधाचेर केली खर टिका. जाल्यार सैम लेगीत बेजारला. सैमान केला न्याय अशें सांगले काँग्रेसीचो फुडारी गिरीश चोडणकरान. आता पळयात खबरो विस्तारान. देशात नीट पेपर फुटीच्या घडणुकांचेर खर कारवाय करपाचे दिकेन केंद्र सरकारान महत्वाचो निर्णय घेतला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पेपर लीक प्रकरणांतल्या दुबावित आरोपींक कडक ख्यास्त मेळची हे खातीर फास्ट ट्रॅक कोर्ट स्थापन करपाचो निर्णय घेतला. हे विशीं संबंदीत यंत्रणांक गरजेची सगळीं पावलां उबारपाचे निर्देश दिल्यात. विद्यार्थ्यांच्या भविष्या कडेन कोणाकूच खेळपाक दिवचे ना अशी शिटकावणी प्रधानमंत्री मोदीन दिल्या. उत्तर गोंयांत उटंगाराचो पावस पडपाक सुरू आसा. पावसाक लागून लोकांची जीण विस्कळीत जाल्या. मावशे 70 जयदेव गांवकाराच्या घराचेर व्हडले पणसाचे झाड कोसळिल्ल्यान पावसाचे उदक घरांत घुसले. देवादयेन जिवितहानी टळी. मात व्हड प्रमाणात घराचें लुकसाण जालें. थळाव्यांनी उजो पावलपी दळाक कळीत केलें. उजो पावलपी दळान घडणूक थळार वचून घरार पडिल्लें झाड कातरलें. वाऱ्यानूच बाबा एक आतां कितल्यांक सुमार कितलो जाल्लो तेन्ना टायम. आतां वारो येवन उरलो. 6, 6:30 सुमार जाल्ली दिसता. आनी तुमी घरान आसल्या? हो ते पोरला खंयचे आसले. आनी त्या पोरांक लागून अशें धरलें. म्हाका बॉम्ब मारूंक येयली ती जायना जालें. कोणाक काय लागोंक ना मगे? घरा पूर्ण हें जालां. सगळें घर गेल्लें आली. हो हो अशें खुबशे बंद जालें. आनी खूब भुरगे बारीक आसले भितर. आमकां सकाळी 6:20 कॉल येयल्ले की बारकेलो मावस्कर म्हणून नांव तेजें कॉलराचें ट्री फॉलन हावस नियर मावसी पंचायत. सो आमी इमिडियटली टर्न आउट केलो आमचो. हांगा येवन पळयताल्यार झाड व्हडलें आसलें. व्हडलें जाल्यार आमी इथे गाडी चलपा आमचे 3 जाण फायरमॅन आसले. म्हाजे एक ड्रायव्हर आसलेलो. ताजो आमचो एक ऑफ ड्युटीचो प्रतेश गांवकर तेणी आमकां बरें हेल्प केलें. त्या गांवांतल्या लोकांक हेल्प केलें. सो आमी ते झाड क्लियर करून दवरलें. आनी टोटल इस्टिमेट आमी काडूंक ना त्या घराचो अजून. पण ती ओनर आसा तो म्हणटा कितें तर 4 लाख आसा. 4 लाख. आनी कोणाक कितें इंजरी बी कितें जाला भितर? कोण इंजरी बी कोणाक जावना. आनी भितर कोण आशिल्ली? भुरगीं पयलीं आसली तेंची कोण आसली ती पयलींच भायर सरली. ओके. इंजरी कांय ना. वेळसाव वाठारात रेल्वे दुपेटीकरणाच्या कामा वयल्यान परतून तणावाचे वातावरण निर्माण जालें. अधिकाऱ्यांनी जोड पळोवणी आनी नियाळ बसकेचे आदेश दिल्ले आसतनाय आरव्हीएनएल कंपनीन परतून काम सुरू केल्ल्याचो आरोप थळाव्यांनी केला. ह्या कामा खातीर 20 परस चड घरांकडेन जावपी रस्तो बंद जावपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. नियोजीत केल्ली बसका अजून जावंक ना. ISLRचे सर्वेक्षणूय अजून प्रलंबीत आसा. जमनीच्या मालकी विशीं दक्षिण पश्चिम रेल्वे कडेन कसलेच वैध डॉक्युमेंट नाशिल्ल्याचो आरोप ऑरविल रॉड्रिगीज हांणी केला. साबार कितली थिंगा पिळगे हिंगा थिंगा रावल्या आनी हो तेंचो मोटर रोड आहलो. तेजी मोटरसायकल स्कूटर मोटरां याडी तो तेंचो एकूच रस्तो तेका खुदचो वाट ना.
आणि ह्या वाटेनूच आमचे मिस्टर मोराईस आणि तेजे शेजारी तेणी ते पेटिशन फायल केला डिस्ट्रिक्ट कोर्टात आणि मॅटर सबज्युडिस आसतना डबल ट्रॅकिंग हिंगा आरव्हीएनएल काम चालू दवरला. आता 2 म्हयने जाले आमचे लोकांन ते पेटिशन फायल केले डेप्युटी कलेक्टर ते येयले आणि तेणी हिंगा इन्स्पेक्शन केले आणि तांकां गोमान येयलें की उणे 20 घरां हिंगा तांकां एक्सेस ना म्हूण. रेल्वे म्हणटा तांकां एक्सेस आहा म्हूण ते गुगल मॅप दाखयता आणि दे हॅव डिटरमाइंड that there is no access to these villages, about 20 houses. And he had एक letter आमकां तेणे मिनट्स दिल्ली तेजे क्लियर दिला की तेणी कांयच काम करपा ना म्हणून. तेका हे इन्स्ट्रक्शन दिल्ली ISLR 10 तारखेर जुलयाचे तेणे कंप्लायन्स रिपोर्ट दिवपा जाय म्हणून. That was the day the scheduled meeting was due to happen. But due to some unforeseen circumstances, the deputy collector was not present. Yet he was on some other, I think, election duty. So this meeting couldn't be held. आता under हे आता आम्ही नकोत हे कोण किती गेम खेळटा ती. कोची मेट्रो रेल्वे कंपनी गोंयांतल्या वॉटर मेट्रो खातीर DPR तयार करतली. हे खातीर 5.88 कोटी रुपयांचो खर्च जातलो. हाका मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. हेर कांय निर्णय मंत्रिमंडळ बसकेत जाले. The पहिलं decision is the annual report of the Goa Public Service Commission of the 13th report 25-26 assembly in place करपा खातीर. Engineering Project India Limited, it is the project management consultancy for the PMC. तांकां empaneled करून घेतलेलो आसा. Next is the transfer of land from the established from the Composite Rehabilitation Center CRS हाच्या खातीर दिल्ली आसा of the Government of India. Engagement of the physiotherapist, medical imaging technician, optometrist, anesthesia technicians on the merit basis directly tenure of the 1 year. हे सगळे जे गोवा मेडिकल कॉलेजींतल्यान फिजिओथेरपी हेतूंतल्यान कॉलेजींतल्यान जे पास आउट जाल्ले तांकां एका वर्सा खातीर मेरिट बेसिसचेर सगळ्या जाणांक अपॉइंट केल्ले आसा. गोवा चिल्ड्रन्स अमेंडमेंट बिल 2026 हातूंत एक ल्हानसो अमेंडमेंट हाडला. हितून भितर लेप्रेसी वर्ड आशिल्लो अकॉर्डिंग टू सुप्रीम कोर्ट गायडलायन तो वर्ड काडला भितरलो. Proposal for the revision of the remuneration of the consultant engaged in the contract basis in the Department of the Cardiology, CCTVS, Cardiac Anesthesia, Goa Medical College, Bambolim. तांची सॅलरी जी आहा पळय न्हू ती रिवायज करपाक घेतलेली आसा सगळ्या जाणांची अकॉर्डिंग टू देअर सिनियरिटी बेसिस. Filling of the 2 posts of the tutor cum demonstrator in the Department of the Pharmacology, Bambolim, Goa on the contract basis in Goa Medical College. Proposal of the settlement of the OTS scheme in the interest waiver for the Ashray Aadhar scheme in the Goa State Scheduled Tribal Finance and Development Corporation. EST Corporationatली फाटली लोन्स आशिल्ले तांकां वेवर दिला आणि वन टाइम सेटलमेंट दिला. ज्या पद्दतीत आमी ओबीसीक दिले त्याच पद्दतीत हांकांय दिला. प्रिपेरेशन ऑफ द DPR करपाक दिला गोवा वॉटर मास ट्रान्सपोर्ट सिस्टम फॉर थ्रू द कोची मेट्रो रेल लिमिटेड हेच्या खातीर. कोची मेट्रो रेल ह्या कंपनीक ऑलरेडी DPR रेडी करपाक दिला वॉटर ट्रान्सपोर्टेशन पर्पज. ताचे वेगवेगळे रूट स्टडी करतले आनी ताच्या उपरांत ते प्रिपेअर करतले. 5.88 crores. भाजपा आणि काँग्रेस हांचे मदले आरोप आणि प्रत्यारोप गोंयांत परतून वाडत आसा. भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी राहुल गांधी आणि विरोधकांच्या निषेधाचेर टिका केली. ताका जाप दितना काँग्रेसीन भाजपाच्या निषेधाक लक्ष करून सैमान न्याय केला अशें सांगलें. मजगतीं काँग्रेसीक वेगळो कायदो आनी भाजपाक वेगळो आसा अशें म्हणत पत्रकारांनी मामलेदाराचेर प्रस्नांचो पावस केलो. भाजपाचे गोय राज्य अध्यक्ष दामू नायक हाणें काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीचेर खर टिका केल्या. राहुल गांधीची विधानां आनी कृती भुरगेपणां आनी बेजबाबदार आसात असो आरोप ताणें केलो. सोशल मिडिया सयत वेगवेगळ्या चळवळीचो तेंको राहुल गांधी प्रसिद्धी खातीर घेता अशी टिका नायक हाणें केल्या. भारताच्या जनतेक एक दिशाभूल करपाचो प्रयत्न केला आसा पळय तो प्रयत्न हांगा जाल्लो. लीक जावं ना तुम्ही पेपर लीक येना फिक्स तुमचो एक विषय खंयचे खंय व्हरपाचो प्रयत्न जाल्लो. मेची 3 तारखेक
मेचे 3 तारखेक त्या नीटाच्या एक्झामाच्या 4 दीस पयलीं कळ्ळें की कितें तरी भितर एनटीएक कळ्ळें की फ्रॉड जाला. ते फ्रॉड जाले म्हणून कळ्ळे नंतर इमिजिएटली ती नीटाची जी एक्झाम आसा ती पोस्टपोन केली आनी त्या वेळार कॅन्सल केली आनी मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनानच कंप्लेंट फायल केली. मजगती विरोधी पक्ष निषेध आंदोलन घडोवन हाडटा त्या वेळार बॅरिगेड आणि पोलिसांची गस्त वाडयतात. जेन्ना भाजपा निषेध मोर्चा काडटा तेन्ना तांकां बॅरिगेड्स घालून कित्याक आडोवंक ना? ह्या मोर्चाक लागून ट्राफिक जॅम जाला ताची जापसालदारकी कोण घेतलो? विरोधकांक दुसरो कायदो आनी सत्तेत आशिल्ल्या सरकाराक वेगळो कायदो आसा वय? असो प्रस्नांचो पावस करत पत्रकारांनी पणजेच्या मामलेदाराक धारेर धरले. जाल्यार मामलेदारान पळोवया म्हण जाप दिली. आयकात. तुम्ही जेन्ना ऑपोजिशन प्रोटेस्ट करतात तेन्ना तुम्ही आडयतात तांकां, तुम्ही परमिशन दाखयतात आणि पोलीस तांकां बॅरिकेड्स घालून आडयता. आज ज्या बद्दल ट्रॅफिक जॅम जाला ताची जबाबदारी कोण घेतात? ना तुम्ही कशे भशेन तुम्ही जे ऑपोजिशन दुसरो न्याय काय हा नक्की नाही बोलूया. काँग्रेस कार्यालया भायर भाजपा कार्यकर्त्यांनी केल्ल्या निषेधाक लागून गोंय काँग्रेसीन सत्ताधारी पक्षाचेर फार पेटयल्यात. काँग्रेसीचे कार्यकर्ते अध्यक्ष सुनील कवठणकरान निषेधा वेळार भाजपाच्या कार्यकर्त्यांक काँग्रेस कार्यालयाच्या सावळे खाला उबे रावचे पडले. ताका लागून व्हड पावस पडला. तशेंच पावस लेगीत सद्याच्या सरकाराचेर बेजारला अशी टिका केली. मजगती जीपीसीसीचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकार हाणें पावसाची टिका करून सैमान न्याय केला अशें सांगले. तशेंच भाजपा कडेन फकत 4 म्हयने उरल्यात, त्या उपरांत तांकां 10 ते 15 वर्सां आसतली आंदोलनां करपाक अशेंय सांगले. कार्यकर्तो आसा तो सारको कार्यकर्तो आसा आनी बीजेपीचें आज कितें जाला, तुमी आज चित्र पळयलां आसतलें, ते लोक आयिल्ले कितले बीजेपीचे, एक पावस पटोवन उरले कितले बीजेपीचे, कित्याक ते तांचे 2-3 आमदार आनी 2-3 लिडर आनी कांय मोजके कार्यकर्ते जर सोडले जाल्यार बाकीचो जो सगळो क्रावड हाडलेलो ते दिसवड्याचे आसले 500 रुपयाचे आनी सामोसा आनी बटाट वड्याचो क्रावड म्हणून सगळे पळय. आनी उरलेल्यांक आमच्या ऑफिसाचे सगळे शेल्टर घेवचो पडलो, कित्याक नेचर सुद्दां तांकां सपोर्ट करना बीजेपीक. आज नेचर सुद्दां आसा तो बीजेपीच्या अगेन्स्ट आसा, संबंद देशान वातावरण तांच्या अगेन्स्ट जाला, कित्याक तांच्यांनी आज युवा आनी विद्यार्थ्यांचेर हात घाला आनी हाजे फळ तांकां येता ते हातून मेळटले. गिरीश बाब, आयज आतां बीजेपीचो प्रोटेस्ट जालो तुमच्या ऑफिसा कडेन, सो हेजेर तुमी कितें म्हणटा हेचे बीजेपी प्रोटेस्टाचे? ही डेमोक्रेसी प्रोटेस्ट जे लोकांक कितें जाय तेजेर करची, हे बीजेपी कितें जाय तेजेर प्रोटेस्ट करतात. आमी पळयल्यात इतले अन्याय जाता भुरग्यांचेर, पेपर लीक जाता, तेंचेर करपाक जाय आशिल्लें प्रोटेस्ट. प्रधानाचो राजिनामा मागपाक करपाक जाय आशिल्लो, लँड कन्वर्शन जाता तेजेर प्रोटेस्ट करपाक आशिल्लें, कॅश फॉर जॉब जाता तेजेर करपाक जाय आशिल्लें. आनी लकीली पळय काल आमी प्रोटेस्ट केलो, आमकां सगळे एनवायरमेंटान देवाच्या आशिर्वादान सपोर्ट केलो. ते येयले मोर्चा पावस येयलो, जावपाक पडले, पावस नॅचरल जस्टीस म्हणजे आयज ते कितें करता ते नेचराक सुद्दां लायक जायना अशी गजाल जाली. तांकां 4 म्हयने उरल्या, मागीर तांकां प्रोटेस्ट करपाक खूब टायम मेळटलो. खाली 10-15 वर्सां प्रोटेस्ट करपाक पडटलें तांकां. गोमंतक टीव्ही खातीर विलियम रॉड्रिगीस आनी विन्संट रोजारियो. राजकीय फुडारी आणि बरे मागप्यांच्या हजेरेत दिवचलचे आमदार आणि इन्फोटेक महामंडळाचे अध्यक्ष दोतोर चंद्रकांत शेटयेचो वाडदीस बुधवारा राती उमेदीन मनयलो. वाडदिसा निमतान दोतोर शेटयेक मुख्यमंत्री आणि भाजपाच्या प्रदेशाध्यक्षा सयत हेर मंत्री आणि आमदारांनी परबी भेटयली. काम करपाची तळमळ आणि लोकांचो मोग पळयत जाल्यार आमदार दोतोर शेटयेक दिवचलकार परत संद दितले असो विश्वास मुख्यमंत्र्यान उक्तायला. जाल्यार 2027 भाजपाचे जे 30 आमदार वेचून येतले तातूंत दोतोर शेटयेचो आस्पाव आसतलो असो विश्वास भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान उक्तायला. वाडदीस सुवाळ्याक बरे मागप्यांनी प्रचंड गर्दी केली.
ते कंटिन्युअसली त्यांचे 4 बड्डे हे मोठ्या व्हडा उमेदीत दर वर्सा दिवचलकारांनी आणि त्यांच्या हितचिंतकांनी आमच्या सहित मोठ्या उमेदीत मनयल्या. तर सांगता आसतना फुडलो बड्डे हाज्या पेक्षा बरो मनोवपा खातीर देवाकडे मागता की पुलीस सरकारांनी संद दिवची मोग दिवचो प्रेम दिवचो हाज्या पेक्षा तो डबल जावपाक जाय. म्हणजे विचार करप आतां लोक कितले आहा ते तुमी पळयल्या. आतां डबल जाता जाल्यार कितें करपाक जाय तें तुमकां हांवें वेगळें सांगपाची कांय गरज ना. दिवसाच्या विकासात फाटल्या 5 वर्साच्या कार्यकाळात त्यांच्यानी जायती कामां पुराय मतदारसंघ म्हणून त्यांनी आमच्या सरकाराच्या सहकार्यात जरी अपक्ष आमदार असले असत तर आमच्या सरकारात तो तेंको आसा. आमच्या सरकारात ते ITCचे चेअरमॅन आसा. म्हाका खात्री आसा की दिवचली मतदारसंघातलें खंयचेंच काम हें तशें डेव्हलपमेंटाचें काम फाटीं उरूंक ना. आणि तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवन वेगवेगळी कामां म्हणजे पंचायत लेवलाचेर आसुनी किंवा म्युनिसिपालिटी लेवलाचेर आसुनी रस्ते आसतले लायट आसतले उदक आसतले वेगवेगळे जायते लोक आसतले म्हणजे गजाली सांगपी पण स्वताहून फॉलोअप करपी काम जर आसत तर डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी हे सातत्यान करता. हांव करतलोच म्हणजे ताची खूब खूब तोखणाय करता. आपलो वेवसाय सांबाळटा आसतना सुद्दां सामाजीक आनी पॉलिटिकल लायफाक जाय तो वेळ त्या सदोदीत फावो करता. आणि तुमचो सगळ्यांची अफाट उपस्थिती जर पळयत जाल्यार तुमचो सगळ्यांचो मोग हो तांचेर दिसून येता. हांव चड वेळ काडिना पण परत एकदा म्हणजे हांवें म्हटलां तशें की ताका ह्या 5 वर्साच्या कामाची संद तुमी सगळ्या जाणांनी दिली. आणि नक्कीच म्हाका खात्री आसा की दिवचलकार फुडल्या 5 वर्साची संद जी आसा ती ताका काम करपा खातीर तुमची सेवा करपा खातीर तुमी ताका दितले हाची हांव अपेक्षा करता आनी ताका वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा मेळयता. देव बरें करूं. समाजान हरशीं 3 प्रोफेशनां तशी पळोवपाक गेल्यार नोबल प्रोफेशन म्हणटात. एक म्हणल्यार टिचर जो आमकां घडयता. केन्नाय ताका मेळ्ळें जाल्यार सुद्दां तांचे कडल्यान ती दिक्षा घेवप किंवा मार्गदर्शन घेवप हें गुरू कडल्यान गुरू म्हणटात. दुसरो म्हणल्यार दोतोर. ज्या मनशा कडेन तूं कांय फोडोवपाक शकना सत्य सांगचें पडटा नाजाल्यार तें दुसऱ्याक सांगल्यार तो दुसऱ्या वखद दितलो. अशें म्हणल्यार एक दुसरें नोबल प्रोफेशन म्हणल्यार दोतोरकी जे समाजान भितर समाज घडोवपाची ताकद दवरता. आनी तिसरें खरेंच सगळ्यांत बरें आतां अपवादाक काही लोक ताका वाट लायले गाळी मारतात आसतले ते म्हळ्यार राजकारणांतले. ते राजकारणांतले कितें तें करपाक जाय आसता समाजाची सेवा. आनी ती समाजाची सेवा करपाक लागून एक मेळिल्लें खरें म्हणल्यार वरदान आसा आनी ताचो योग्य वापर करपाक जाय. आणि हे योग्य वापर करत जाल्यारूच समाजान भितर त्या मनशाक वालो उरता आनी ताची पद आनी प्रतिश्ठा वाडटा. म्हाका दिसता योग्य व्यक्ती कडेन आमदारपद पळय आयलें तें म्हणल्यार दोतोर चंद्रकांत शेट्टी कडेन. आनी फुडल्या 27 जेन्ना 30 ते आमी करतलेच त्या 30 भितर दोतोर चंद्रकांत शेट्टी आमचे बरोबर आसतलो. फातोर्डा नेहरू स्टेडियमाच्या छप्पराची सामकी अतिकाय जाल्या. खर वाऱ्याक लागून छप्पराचे पत्रे पडपाक लागल्या जाका लागून सुरक्षेचो प्रस्न उप्रासता. स्टेडियम प्रशासनाच्या म्हणण्याप्रमाण ही छप्पर सुमार 30 वर्सां पोरणी आसा. दुरुस्ती खातीर अदमास तयार करून निविदा प्रक्रिया पुराय जाल्या आनी आतां फकत खर्चाक मान्यताय दिवपाची उरल्या. मंजुरी मेळ्ळ्या बरोबर उरिल्ल्या 3 स्टँडांचे छप्पर दुरुस्तीचे काम हातांत घेतले अशें प्रशासनान स्पश्ट केलां. स्टेडियमाचे पत्रे आनी आमचे रुफिंगय सिस्टम ती ऑलमोस्ट 30 वर्सां पयलींची सामकी वीक जाल्ली आसा आनी आमी ऑलरेडी एस्टिमेट करून टेंडरय केला आनीक एक्सपेंडिचर सँक्शन येवपाचें उरलां. आमचेय सारकें पुरेपूर लक्ष आसा तेजेर. एकदां एक्सपेंडिचर सँक्शन येना फुडें पावस काबार जायना फुडें काम चालू जातलें. 3 स्टँडाचे आमी टेंडर केल्लें आसा एक बरोबर. इट इज अ 1 टेंडर. सो ते एक्सपेंडिचर सँक्शन येना फुडें म्हणजे टेंडर बिंडर जावन एजन्सी सगळी फायनल जाल्ली आसा. फक्त एक्सपेंडिचर सँक्शन येना फुडें ऑर्डर दिवन काम चालू करपाचें उरलां इतलेंच उरलां. सो केन्ना घाल्लो टेंडर आतां? ऑलमोस्ट अबाउट 3-4 महिने जाले टेंडर जावन. सो हे सगळे रुफिंग पयलींचे सगळे पयलींचे? हे सगळे पयलींचे 25 ऑलमोस्ट 27 वर्सांचे पयलींचे रुफिंग ते. आनी ते पत्रे बित्रे सगळे हे जाले तेजे हुक्स कळमेल्यात. हुक्सां लागून ते पत्रे ब्लोन ऑफ जातात. मदीं आमी 2-3 वर्सां पयलीं एक स्ट्रेंथनिंग केल्लें आमी आनी हेजे पयलीं आमी फिफा वर्ल्ड कपा वेळार 2022 एक स्टँड आमी टोटल रिप्लेस केला विथ न्यू वन. वेस्ट स्टँड टोटल रिप्लेस केला विथ अबाउट 3.5. आता एंटायर 3 स्टँड उरल्यात पयलीं ते आमी सगळे फुल रिप्लेस करतात. ताका लागून टेंडर केला आनी एक्सपेंडिचर सँक्शन येना फुडें आमी रोखडेंच काम स्टार्ट करतले.
आमोणा वेदांता प्रकल्पा खातीर लागपी स्लॅग येरादारीचो दर वाडोवचो अशी मागणी ऑल गोवा लॉरी ओनर्स असोसिएशनान केला. डिझल, टोल, विमो, देखरेखीचो खर्च आनी ड्रायव्हराच्या पगारात व्हड प्रमाणात वाड जाल्या तरी लेगीत स्लॅग येरादारीचो दर वाडूंक नाशिल्ल्यान लॉरी धनियांक अर्थीक लुकसाण सोंसचें पडटा असो आरोप संघटनेन केला. देखून संबंधीत प्रशासनान आनी वेदांता वेवस्थापनान ह्या प्रकारान हस्तक्षेप करून पारदर्शक दराची घोषणा करची तशेंच येरादारीचे योग्य दर थारावचे आनी लॉरी चालकांक गरजेच्यो सुविधा दिवच्यो अशी मागणी संघटनेन केल्या. तुम्ही डेप्युटी कलेक्टर फुडें मेळपाक कित्याक डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आमी मेळपाक गेल्ले. आमी 14 जुलयाक एक हांगा रिप्रेझेंटेशन दिल्लें. सो वेदांता आमोणा हांगा स्लॅग जे ट्रान्सपोर्टेशन जाता लोकापूर तेजे भाड्याच्यो रेटी ज्यो फ्रेट रेट जे आसा पळय न्ही तितून मातशें इंटरवेन्शन करचें आनी एक जॉयंट मिटींग कंडक्ट करची म्हणून आमची एक डिमांड आशिल्लो. आनी आमी एक्चुली वेदांताचे वेंडर जे आसा पळय स्लॅग मुवमेंट करता तेंचे कडेन एक मिटींग केल्ली आनी आमची भाड्याच्यो रेटी ज्यो आसा त्यो वाडोवपाची म्हणून डिमांड केल्लो. पूण आयज मेरेन तेंचे कडल्यान आमकां कांय पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स येवना. सो ताका लागून आमी 14 तारखेक डेप्युटी कलेक्टर धारबांदोडा, कुळ्या पुलीस स्टेशन, फोंडा पुलीस स्टेशन, डेप्युटी कलेक्टर बिचोले आनी पुलीस स्टेशन बिचोले ह्या सगळ्यांक लेटर केल्लें. सो अजून तरी काय आमकां तेजे कडेन रिस्पॉन्स येवना म्हणून आयज आमी फॉलोअपाक लागून हांगा डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस धारबांदोडा येयल्ले. कितें सांगला? सो आतां हितून कितें आसा, एक ज्युरिडिक्शन इश्यू आसा. सो कलेक्टराचें म्हणणें अशें आसा की जे कामाचें जें ऑपरेशन जें आसा पळय तें बिचोले ज्युरिडिक्शनांतल्यान चलता. सो आपल्याक हांगा काम करपाक व्हडलोसो स्कोप काय ना इंटरवेन्शन करपाक. सो कितें आसा तें फर्दर त्या ज्युरिडिक्शनाचो जो कोण कलेक्टर आसा तेजे कडेन फॉलोअप घेवपाचो अशें म्हणटात. तरी आसतना तेंच्यांनी तेंच्या पर्सनल लेवलाचेर आपल्या कडेन कितलें मॅक्झिमम ट्राय जाता करपाक आपूण कितें शकता तें आपूण करता म्हणून सांगलें तेंच्यांनी. सो आमकां रिस्पॉन्स तरी धारबांदोडा कलेक्टरा कडल्यान एक बरो रिस्पॉन्स आसा. तुमकां किलोमिटर रेट आसा टना फाटल्यान आसा? आमकां टना फाटल्यान रेट आसा. कितें आसा रेट? आतां सद्याची रेट आसा ती 700 आनी 725. 2 डेस्टिनेशन आसा. एक केशव सिमेंट म्हणून फॅक्टरी आसा आनी दुसरी JK एंड डालमिया 2 फॅक्टरी आसा. सो 700 आनी 725 अश्यो दोनूय कंपनीच्यो रेटी आसा ज्यो ऑलमोस्ट वायबल ना, त्यो वर्कआवट जायना. कित्याक आयज तुमकां खबर आहा डिझलाची रेट खंय पावल्या. BS6 एमिशन नॉर्म्स आयिल्ल्या कारणान एड ब्लू कन्जम्पशन आसा गाडी तें वाडलां. मागीर टोल वाडलेले आसा, इन्शुरन्स वाडलेले आसा, टॅक्स वाडलेले आसा, टायरांची कॉस्ट वाडलेली आसा. सो सगळे जे कॉस्ट जे आसा पळय न्ही ते सगळे वाडलेले आसा. बट ड्रायव्हर सॅलरी जे आसा त्यो वाडलेल्यो आसा. बट आमची फ्रीट रेट जे आसा पळय न्ही ते डे बाय डे कमी जायत आसा. ते वाडपाचें नांव घेयना. खंयच्यान हाडटा तुमी मालो? हो आमी वेदांता आमोणा सेजा कंपनी जी आसा पळय न्ही थंयच्यान हाडटा. खंय तें? आमोण्याच्यान तो लोकापूर कर्नाटकान वयता. दोडामार्ग वाटणेंत 2 दुचाकींचो भिरांकूळ अपघात घडलो. ह्या अपघातांत मये वाठारांतल्या दीपक हरमलकार ह्या तरणाट्या कागताक मरण आयलें जाल्यार हेर 3 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसा. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून अपघाताचो पंचनामो केलो. ही घडणूक बुधवारा 4:30 वरांचेर घडली. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. दिल्लीत सोनम वांगचूक हांच्या उपोशणाक तेंको दिवपा खातीर पणजेच्या आझाद मैदानाचेर हजारांनी तरणाट्यांनी आंदोलन केलें. हे आंदोलन परवानगे बगर आशिल्ल्यान हे प्रकरणात सुमार 1000 अनवळख्या व्यक्ती आड पणजे पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केला. संबंधीत मामलतदारान ह्या प्रकरणात दिल्ल्या कागाळीच्या आदाराचेर ही कारवाय केली. बेकायदेशीर जमाव जमोवन आंदोलन केल्ल्याचो आरोप केला. मजगतीं ह्या घडणुकीचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी खर विरोध केला. लोकशाय वेवस्थेत शांततायेन निशेध करप हो दर एका नागरिकाचो हक्क आसा. देखून सरकारान 1000 अनवळख्या व्यक्ती आड केल्ल्यो FIR बेगोबेग फाटी घेवच्यो अशी मागणी सरदेसाय हांणी केल्या. गोंय विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन 31 ऑगस्टा सावन सुरू जातलें.
या अधिवेशनाचो काळ मागीर थारायतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. दुसरे वटेन नीट परीक्षेविशीं विद्यार्थ्यांनी केल्ल्या आंदोलनाचेर मुख्यमंत्र्यान प्रतिक्रिया दिली. ही परीक्षा पुराय देशात सुरळीतपणान जाली. परीक्षा प्रक्रियेत पारदर्शकताये संबंधी आशिल्ल्या हुस्क्याची दखल केंद्र सरकारान घेतल्या अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. आयकात. असेंब्ली समनिंग केल्या. इट इज ऑन फ्रॉम द 31st of August. जातले कितले दीस मागीर डिसायड जातले. नीट एग्जाम सुरळीत रित्या परत एकदा जाली. ओके, व्यवस्थित रित्या प्रोसेस ताचो घेवन हे सुरवात जातली. सगळ्याक खूब ट्रान्सपरंट पद्दतीत नीट एग्जाम जावपाक जाय अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स परत केन्ना चुकून सुद्धा जावचे न्ही हाजी केंद्र सरकारान दखलूय घेतल्या आनी ऑलरेडी स्टेटमेंटूय केल्या. आवाज गोंयचो बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळ मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटिन लायव्ह. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो महत्वाच्यो खबरो दर दिसा सकाळीं 11 आनी 12 वरांचेर